तुमकां सगळ्यांक आमच्या पत्रकार भावांक देव बरी साथ दिवन आनी ह्या पत्रकार परिशदेक तुमकां येवकार. सगळ्यांक खबर आसा की आतां सान वातावरण जें आसा आमचें 7 तारखेर मे म्हयन्याच्या आमचे लोकसभेची निवडणूक आसा आनी हे दिशेन सगळें वातावरण तापूंक लागलां. पूण जे तरेन कॅम्पेन जावपाक जाय आनी जे तरेन कॅम्पेन फुडें सरता तितून म्हाका दिसता लोकांक चड चिंता जाल्या. जेन्ना सगळो देश तुमी जाणा सुप्रीम कोर्टान आदेश दिला त्या प्रमाणे हे इलेक्टोरल बॉन्ड्स जे आसा this practice which appears to be totally opaque and not providing a level playing field to all the political parties, the Supreme Court has rightly struck down. And not only struck down, they have asked the State Bank of India to provide all the details pertaining to this entire exercise from 2018 onwards till date, of how many bonds were purchased and who utilized these bonds. हे आता सगळे इन्फॉर्मेशन न्हयच SBIन सगळ्या सुप्रीम कोर्टाच्या आदेशा प्रमाणे दिला आणि हे इलेक्शन कमिशन ऑफ इंडियाच्या वेबसायटीर आतां आसा. पूण जेन्ना सुप्रीम कोर्टान गोंयचो आमचो भारताचो सुप्रीम कोर्ट तांणी हो आदेश दिलो तरी आसतना SBI वॉज नॉट विलींग टू प्रोवायड दीस इन्फॉर्मेशन. हातून तुमकां सगळ्यांक म्हाका दिसता कळ्ळां आसतलें कित्याक एंड अंडर हूज प्रेशर वर दे. The Congress party has already demanded, not only they have welcomed this verdict, they have already demanded a court monitored probe in this entire episode. More than half the money that came in through the bonds went to one particular political party, and all the other political parties put together didn't get remaining half. हातूनच तुमकां कळपाक जाय कोणाक हाचो फूल बेनिफीट जाला पळय. हांव कोणाच्या पॉलिटिकल पार्टीचे रायवल पॉलिटिकल पार्टीचें नांव सुद्दां घेना कित्याक तांकां आनी पब्लिसिटी आनी दिना हांव. पण म्हाका दिसता सगळ्या लोकांक आज कळून आयलां कशे भाशेन हें वातावरण तयार जालां आनी द होल कंट्री इज सीज्ड ऑफ दीस मेजर स्कॅम दॅट हॅज अनफोल्डेड ऑन द ईव ऑफ दीस इलेक्शन. एंड जे लोक म्हणटाले की आमी मिस्टर क्लीन, आमी करप्शन पयस करता आनी करप्शनाचो दाग दुसऱ्यांचेर मारूंक करताले, तो दाग स्वता तांचेर आज व्हडल्या प्रमाणान तांचेर निश्चित आसा. आनी जेन्ना सगळें डिस्कशन इन द मिडिया, इन ऑल द सोशल एंड पॉलिटिकल सर्कल्स इज ऑन दीस स्कॅम, द फनी पार्ट ऑफ द करंट administration is to divert the attention of the people आणि धाकटे कोणाचे स्टेटमेंटाचेर तांचेर ओपोज करप, तांचेर टिका करप, तांचेर निशेध करप. आनी एक स्टेटमेंट आतां एक तो कितें ते विकसीत भारत विकसीत भारताचेर आनी दुसरो कितें तरी राहुल गांधीन आपणाचें स्पीच केला ते स्पीचीचेर डिटेल पळोवप आनी कोणाक तेणें निशेध केला. Today the country wants to know from the government how these electoral bonds came about and what the government has done. पण ते ताचेर आमी डिटेल आनी वतले. Let more information come. But in the meanwhile, this diversionary tactics of the current government, I think my colleague Sunil Bab will place before you all. म्हाका दिसता की आज सगळे कडेन आमी पळयता
ना म्हाका दिसता प्रमोद सावंताचे BJP सरकाराचो 5 वर्सांचो काळ स्वता प्रमोद सावंतान आनी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी पळोवपाची गरज आसा. भाजपा ही कॅडर बेस्ड पार्टी म्हणून उलयताली, भाजपा ही कार्यकर्त्यांचो पक्ष म्हणून उलयताले आनी एक आयडियोलॉजी बेस्ड पार्टी म्हणून उलयताली. जाल्यार म्हाका दिसता तुमची आयडियोलॉजी खंय तरी फेल जाली म्हणून तुमचे आमदार निवडून येना, तुमकां दुसऱ्या पक्षाचे आमदार फोडून व्हरचे पडले. लोक आज आमचेर खुबशे आरोप करता की आमी आमचे आमदार गेले. पळय, व्यक्तीक कोण स्टॉप करूंक शकना. आमच्या पक्षान केन्ना आमची निती मुल्यां कॉम्प्रमायज करूंक ना. फाल्यां आपल्या स्वार्था खातीर जर कोण वता आनी इतले 20-20 10-15-20 वर्सां काडलेले आनी जर आमदार काँग्रेसच्या प्लॅटफॉर्माचेर येवन आमदार जाल्ले मनीस जर वता जाल्यार हे मनीस आपल्या स्वार्थाक वता. हे गोंयचे जनतेनूय खंय तरी समजून घेवपाची गरज आसा. दुसरें म्हणल्यार गोंयच्या लोकांनी हें समजून घेवपाची गरज आसा, जे मनीस भ्रश्टाचाराच्या मुद्द्याचेर 2012 सत्तेक आयिल्ले ते लोक आज तेच सगळे भ्रश्ट लोकांक घेवन आज सरकार चलयता. हे 5 वर्साच्या काळाची तांची रिसीट आसा. म्हाका दिसता आमी आनी ताचेर कांय उलोवपाची गरज ना, तांच्यांनी इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. आमी 5 वर्सांनी गोंयांत कितें केलें तें. इट इज लायक 5 वर्सां प्रमोद सावंतान कंप्लीट केल्या म्हणून तांकां कितेंच ताचेर उलोवप म्हणल्यार म्हाका दिसता हें जें खंडर जाला पणजे सिटी ताका बेस्ट स्मार्ट सिटी म्हणून अवॉर्ड मेळ्ळा ताची सारकी गजाल जाली. कंपॅरिजन इज सेम. खंडर पणजे काबार एक रोड ना जे जाग्यार मनीस वचून गाडी घेवन वचूंक शकता, पण ताका इट इज इन वन ऑफ द बेस्ट स्मार्ट सिटीज. इट इज लायक प्रमोद सावंत गव्हर्मेंट. कितें म्हणटा आनी एक मिनीट आनी एंडाक आनीक तुमकां गोंयकारां मुखार जो मुद्दो आनी गोंयकार सफर जाता आनी गोंयच्या फुडल्या पिढी खातीर जे एक मांग करतात सरकारा कडेन आमची म्हादय वाचोवपाक गव्हर्मेंटान तुमी विचारलें न्हू 5 वर्सांचे. इफ गव्हर्मेंट कॅन गीव सम रिजनेबल एक्सप्लेनेशन वॉट दे हॅव डन, ही आमची माय, ही आमची म्हादय वाचोवपाक ताचेरूच तांकां ध्यान दिवन गोंयकारांक ह्या इलेक्शना पयलीं उत्तर दिवचें की आमी अमूक अमूक पावलां मारल्या आमची ही म्हादय वाचोवपाक. पळय आमची मिटींग जावपाची आसा पक्षाची आनी म्हाका दिसता ती मिटींग जातकूच कॅन्डिडेट कोण पक्षाचे आसतले ते ऑल इंडिया काँग्रेस कमिटी दिल्लीच्यान आमच्या हेडक्वॉर्टर्सांच्यान डिक्लेअर करतले. ना हांव तुका टायम सांगूंक शकना कितलो लागतलो तो, कित्याक आय एम नॉट पार्ट ऑफ द CEC मेळटली, दे वील डेलिव्हर इट एंड दे वील टेक अ कॉल आनी कॅन्डिडेट्स वील बी अनाउन्स बाय द पार्टी. आमच्या काँग्रेसीचो वर्कर्स आमचे ऑलरेडी पक्षाच्यो मिटींग जाल्या, ज्यो ब्लॉक लेवल मिटींग आसा, ब्लॉक प्रेसिडेंट्साच्यो मिटींग आसा. PCC आनी जे कोऑर्डिनेशन आमचो नॉर्थ गोवाचो सावथ गोवाचो कोऑर्डिनेटरूय अपॉयंट केल्ले आसा आनी ते बी आपल्या आपल्या एरियेनी ऑलरेडी प्रचार कामाक लागले. बीजेपीचे प्रचार चालू आसा, कॅम्पेन चालू आसा, तेंची मिटिंग्यो चालू आसा, पूण काँग्रेसीचे ना म्हाका दिसता की काँग्रेस इंटरनल मिटींग सुद्दां ती सुद्दां केन्ना आयकोंक आमी. ना इंडोर मिटींग आसता ती तुका कशी घडली. आनी आउटडोर मिटींग जी आसता ती आमी आमचे पक्षाच्या फंडांच्यान करता, आमी सरकारी खर्चांच्यान करना. तुका दिसता ते सरकारी खर्च सगळो BJPचो. ताचेर हांव तुका ना आय कॅनॉट आन्सर एज फार एज दॅट पार्टी इज कन्सर्न. दॅट इज नॉट माय मॅन्डेट. थँक्यू. आनी एक गजाल जी मुद्दो जो आसा जी नारी शक्तीचेर BJP कसलेंच तोंड ना उलोवपाचो तो सांगपाचो म्हणल्यार मणिपुराक जो इन्सिडेंट जालो जो म्हाका दिसता देशा खातीरूच न्हय सबंद जगान आमचे देशाची तकली सकयल मान सकयल घालपाचो मुद्दो जालो. तो म्हणल्यार एका बायलेक नागडी करून फूल कपडे काडून स्ट्रीप करून परेड केली आनी ताजेर इतलो सिरियस इन्सिडेंटान म्हाका दिसता एक प्रधानमंत्री होम मिनिस्टरान ते कंडेम सुद्दां करूंक ना. हे गजालीचो निशेध सुद्दां BJPच्या लिडरांनी करूंक ना. तांकां तें दिसूंकूच ना. आनी खंयच्या तोंडान हे नारी शक्तीचे उलयतले. काँग्रेस पक्षान जी आमची भारत जोडो न्याय यात्रा आसा ती सुद्दां सुरवात केली थंयच्यान. कित्याक जे जाग्याचेर हे BJPन उजो लायला ते जाग्या वयल्यान जे सगळ्या लोकांक डिवायड करून सोदता, हेट्रेड स्प्रेड करून ते जाग्याचे लोकांक एकठांय हाडप आनी हो देश घट करप म्हणून राहुल गांधीची आमची भारत जोडो न्याय यात्रा सुद्दां थंयच्यान जाली. बट हो जो तुमकां हांवें मुद्दो सांगला हे मुद्द्याचेर वचून भाजपाक विचारा आनी हे लिडरांक विचारा. आमी काँग्रेसीन गोंयांत सुद्दां त्या गजालीचो निशेध केला. आयज जेन्ना तांकां विचारलें तेंच्यांनी सांगलेलें की ताका एक दुसरी डिफरंट बी सायड आसा ती. पळय हांव एक गजाल सांगता,
कसले इन्सिडेंटाक ए सायड बी सायड सी सायड डी सायड आसूं पण खंयचेच बायलेक निर्वस्त्र करून तशी मारप आनी रस्त्यार भोंवडप हे गजालीक जस्टिफिकेशन ना. आनी जर BJP हे एक्शनाक जर जस्टिफाय करपाक ट्राय करता जाल्यार म्हाका दिसता BJP इतली निर्लज्ज पार्टी ना आनी तांचे लिडरांक कसलोच तोंड ना उलोवपाक नारी शक्तीचेर. प्रश्न विचारून बरें जालें कित्याक आमकांय ते हाजेर येवपाचेच आसले. आज भारतीय जनता पार्टीचो अध्यक्ष सदानंद शेट तानावडे जो राज्यसभेचो खासदार आसा ताणें माजी राज्यसभा खासदार विनय तेंडुलकार आनी इम्पोर्टेड आमदार संकल्प आमोणकाराक बरोबर घेवन आज एक प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. जाल्यार ते प्रेस कॉन्फरन्सान ताणें जो स्टेटमेंट केलो तो स्टेटमेंट म्हणल्यार तांच्यांनी आमचो जो लिडर आसा राहुल गांधी ताचो निशेध केला की ताणें काल आपली जी मिटींग आसली भारत जोडो न्याय यात्रा जी मुद्दाम सांगूंक सोदता हांव मणिपूर टू मुंबय जी यात्रा जाली ही सुमार 6,700 किलोमिटरची यात्रा आसली. हाजे पयलीं भारत जोडो यात्रा कन्याकुमारी टू काश्मीर आसली जी 4,000 किलोमिटर राहुल गांधीन चलून पार केली. ही जी भारत जोडो न्याय यात्रा हाजेर 5 सेक्टराचेर फोकस आनी भर आसलो तो म्हणल्यार युवा न्याय जो आज युवा देशाचो बॅडली सफर जाता बिकॉज ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट आनी फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट टू जनरेट एम्प्लॉयमेंट तांकां रोजगार ना. किसान न्याय फार्मर्स मोदी प्रमाणे BJPचे एडवर्टायजी प्रमाणे फार्मर्स खूब खूश आसा मोदी की गॅरंटी म्हणटात बट फॅक्ट जर पळोवपाक वचत जाल्यार फार्मर्स आज दिल्लीचे बॉर्डरींचेर प्रोटेस्ट करता. हजारांनी लाखांनी फार्मर्स जे शेतकार कामगार आसा ते थंय प्रोटेस्ट करता कित्याक ते सफर जाता. ते थंय टायमपास आपूण बेकार आसा म्हणून ते प्रोटेस्ट करना पण मेन स्ट्रीम मिडिया जी आसा नॅशनली ही गजाली दाखोवंक वचनात कित्याक रिजन सगळ्यांक खबर आसा. नारी न्याय आमी आज पळयता क्रायम अगेन्स्ट वुमन म्हणटा तो देशान सर्रास चल्ला आनी ओवरऑल जर आमी भाजपाचो जर अप्रोच पळोवश्यात एज फार एज वुमन इज कन्सर्न जाल्यार म्हाका दिसता प्रत्येक नारीक ते गजालीचे बद्दल विचार करपाची आनी ते गजाली बद्दल सादूर जावपाची गरज आसा. श्रमीक न्याय म्हणजे जे लेबर फोर्स आसा जांचो मोठो कॉन्ट्रिब्युशन आसा म्हणजे देश उबो करपाक आसा तांकां खंय तरी आज हे देशाच्या सिस्टमान कांयच तांकां जस्टीस ना तांकां कसलोच बेनिफीट ना. आनी भागीदारी जो मेन आमचो घटक आसता SC जावं ST जावं OBC घटक जावं आनी गरीब जनरल कॅटेगरी घटक जावं जो हे देशाचो एक इम्पॉर्टंट घटक आसता तांचेर आज कंप्लिटली अन्याय जाता आनी तांकां आज हे देशाचे जो ते विकसीत भारत जे म्हणटात ओर हो आमचो इंडियेचो देश आनी देशाची इकॉनॉमी हातूंत हांचो वांटो आनी तांचे वांटो तांकां ते ताजो बेनिफीट हे सेक्टराक खंयच जायना तांकां खंय तरी एक्सप्लॉयट आनी यूज केल्ले वता. जाल्यार आज BJP तानावडेन हो मुद्दो काडलेल्या कारणान बरेंच जालें की म्हाका क्लियरली सांगपाक मेळ्ळें. तानावडेन म्हणलां की राहुल गांधी नारी आनी शक्ती हाजो इन्सल्ट केला म्हणून. आज तानावडेचो स्टेटमेंट हो गोंयचे प्रत्येक मनशाक आनी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांक सुद्दां आय ओपनर आसूंक जाय. तांच्यांनी आज मुद्दम युट्यूबाचेर वचचें आनी राहुल गांधीची कालची 17 मार्चाची स्पीच जी ताणें बॉम्बे मिटिंगेन दिल्या ती मातसो थोडो टायम काडचो रिल्स आनी WhatsApp Facebook पळयता तातूंतल्यान मातसो टायम काडचो आनी श्री राहुल गांधींची जी स्पीच आसा ती लक्ष दिवन आयकची आनी एक उतर सुद्दां जर ते एंटायर ताणें आपली जी स्पीच दिला तातूंत जर ताणें नारी किंवा शक्तीचो जर इन्सल्ट केला जाल्यार स्वताक प्रश्न विचारचो आनी ना जाल्यार तांच्यांनी वचून फाल्यां BJP लिडरशीप सदानंद तानावडेक प्रश्न विचारचो की राहुल गांधीन खंय इन्सल्ट केला काय म्हणून नारीचो. BJPक संवय आसा जी ऑडियो क्लिप्स आसता विडियो आसता खंयच्याय लिडराच्यो स्पिचीज आसता स्पेसिफीक पार्ट भितरलो कट करप. आतां जशें की कालच्या स्पिचीन राहुल गांधीन म्हणलां की मैं राहुल गांधी नहीं हूँ, ये उद्धव ठाकरे नहीं है, बोल नहीं रहे, ये स्टॅलिन नहीं बोल रहे. पण ताणें फुडें म्हणलां की ये देश की आवाज बोल रही है म्हणून. पण दाखयता आसतना कितें दाखयतलें की ताणें तें म्हणलां की मैं राहुल गांधी नहीं हूँ तितलोच पार्ट कट करतले आनी ताजेर एक मागीर ते मिम्स करतले जोक करतले. पळय जोक करप स्प्रेड करप हे पॉलिटिकल स्ट्रेटजी जाली पण ही तांच्यांनी 2014 पासून केल्या. पण लोकांक ज्यो ज्यो गजाली आपणें प्रॉमीस केल्ल्यो त्यो खंयच ते डिलिव्हर करपाक पावूंक ना आनी हो आपलो फेल्युअर लिपोवपा खातीर आज जी गजाल घडोवंकूच ना प्रत्येकान पळोवचें नाल्यार आमचे नजरेक हाडून दिवचें की राहुल गांधीन आपल्या स्पिचीन एक उतरान सुद्दां जर नारी आनी शक्तीचो खंय इन्सल्ट केला जाल्यार आमचे नजरेक हाडून दिवचें. सामकें सडे तोड फटी उलोवप हें कोणें भाजपा कडल्यान शिकप
कित्याक असली कला आनी BJP लिडरशिपा परस आनी कोणाकूच नासता. आज जी ही झगडी आसा ती काँग्रेसीची BJPची झगडी न्हय, और काँग्रेसीची आमची राहुल गांधीची मोदीची झगडी न्हय. ही झगडी जी आसा ही देशाची लोकशाही वाटोवपा खातीर, देशाचें संविधान वाटोवपा खातीर. कित्याक आज आमची डेमोक्रेसी आमी पळयता खंयच्या डिरेक्शनान BJP व्हरता. आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाक आज मोठो धोको तयार केल्लो आसा. फक्त हेट्रेड स्प्रेड करप, रिलिजियस हेट्रेड जावं, जाती वयल्यान हेट्रेड जावं, सगळ्या लोकांक डिवायड करप, एटेन्शन डायवर्ट करप आनी आपले फेलियरा वयल्यान लक्ष खंय तरी दुसरेच जाग्यार व्हरप, हें आज BJP करता. आनी ताजें लायव्ह एग्जाम्पल म्हणल्यार आयची BJPची सदानंद शेट तानावडे आनी तांचे आमदार आनी बाकीचे लिडराची जी प्रेस कॉन्फरन्स. मुद्दम हांव मेन्शन करपाक, आनी आतां नारी शक्तीचेर जो सदानंद शेट तानावडे आज उलयला, ताणें 2-4 विशय घेतला. आज सगळ्यांनी लक्षात घेवपाक जाय की वुमन रिजर्वेशन बिलाचे जो आज तो क्रेडीट घेता, आज पास जाला म्हणून. हे वुमन रिजर्वेशन बील 2010 काँग्रेस पक्षान इंट्रोड्यूस केल्लें आनी हे वुमन रिजर्वेशन बिलाक BJP 2010 ओपोज करताली. दीस इज ऑन रिकॉर्ड. हें जाय जाल्यार कोणेंय वचून चॅक करची, रिकॉर्ड चॅक करचें. दुसरें म्हणल्यार देशाचेर आज नारी शक्तीचे भाजपाक उलोवपाक कसलोच नैतीक अधिकार ना. आमचे देशाचे रेसलर्स थंय प्रोटेस्ट करताले की BJPचो MP जो रेसलिंग फेडरेशनाचो चेअरमॅन आसलो ताणें राजिनामो दिवचो म्हणून फॉर सेक्शुअल हॅरेसमेंट. प्रायम मिनिस्टरान जाप काडूंक ना हे गजालीचेर. प्रायम मिनिस्टर जो बाकीचे गटरान पायप घालून गॅस काडून च्या करपाचेर लेक्चर दिता, तो प्रायम मिनिस्टर देशाचे एथलीट, ऑलिंपीक जिखलेले, नॅशनल गेम जिखलेले, मेजर वर्ल्ड इव्हेंट्स जिखलेले एथलीट थंय रस्त्यार म्हयन्याचे म्हयने बसले, तांच्यांनी आपले अवॉर्ड्स रिटर्न केले, जाल्यार देशाचो प्रधानमंत्री, देशाचो गृहमंत्री आवाज काडना. सगळ्यान लज्जास्पद बात म्हणल्यार हे गजालीची BJPच्यो ज्यो वुमन लिडरशीप आसली, जावं ती स्मृती इराणी जावं जी कसल्या गजालीचेर उलोवपी, जावं BJPची लोकल वुमन लिडरशीप, हे लोकांनी एक सादो निशेध सुद्दां करूंक ना ते BJP MP ब्रिज भुशणाचो की तो सेक्शुअल हॅरेसमेंटाक रिस्पॉन्सिबल आसलो, ताणें ताचेर एलिगेशन आसा म्हणून स्टेप डावन जावचो. जाल्यार ते ऑन द कॉन्ट्ररी जी रेसलर, वुमन रेसलर थंय प्रोटेस्ट करताली तांकां टार्गेट करपाचो प्रयत्न जालो. जाल्यार BJP खंयचें तोंड आसा की तुमी नारी शक्ती बद्दल उलयता. हें जाली दिल्लीची एक गजाल. दुसरी नॉर्थ जी देशांतली गजाल घडलेली 2020 हाथरस रेप आनी मर्डर केस. हाथरसाक एका दलीत चलयेचो रेप केलो, गँग रेप केलो. BJPचो MLA इनवॉल्ड आसलो, BJPचे लिडर इनवॉल्ड आसले. निमाणे पर्यंत ते लिडरांक प्रोटेक्ट करपाचो BJPन प्रयत्न केलो. अशी परिस्थिती निर्माण जाली की ते चलयेचो डेथ जाली. हो रेप, गँग रेप आनी मर्डर, ते चलयेची डेड बॉडी, ताजे फॅमिलीचो विरोध आसतना प्रशासनान, उत्तर प्रदेश सरकाराच्या प्रशासनान बाय फोर्स रातचे 2:30 ताजी बॉडी जळयल्या. हिंदू धर्मा बद्दल BJP उलयता. म्हाका दिसता सगळ्यांक खबर आसतलें की हिंदू धर्मान सुर्यास्त जातकूच क्रिमेशन करना. खंयचो हिंदू धर्म तुमचो उरलो, खंयची नारी शक्ती उरली, एका चलयेचो गँग रेप जाता, तुमचो आमदार इनवॉल्ड आसा आनी तो गँग रेपाचे विक्टिमांक न्याय दिवचे सांडून तुमी ते गँग रेपाची फूल फॅमिली काबार करता. तुमी ते गँग रेप जे चलयेचेर जाला ताजी बॉडी बाय फोर्स जळयता आनी तुमकां हिंदू धर्माचेर आनी नारी शक्तीचेर उलोवपाचो हक्क खंयचो आसा. ह्यो गजाली जाल्यो देशांतल्यो. आतां मुद्दम म्हाका सांगन दिसता बाब सदानंद शेट तानावडेक जो BJPचो अध्यक्ष आसा, नारी शक्तीचेर जो तूं उलयता, तुजे शेजराक आमचो जो आमदार बसला, जो इम्पोर्ट तुमी केला, तो संकल्प आमोणकार फाटल्या इलेक्शना पयलीं 2022 नारी शक्तीचोच मुद्दो घेवन तो इलेक्शनाक गेल्लो. मिलिंद नायक जो BJPचो तेन्नाचो मंत्री आसलो आनी आमदार आसलो मुरगांवचो, ताजे सेक्स स्कॅन्डल हे संकल्प आमोणकारान भायर काडलेलें. हेंच आज हांव बसला ते प्लॅटफॉर्म संकल्प आमोणकारान यूज केल्लें. तेन्ना हीच BJP, होच सदानंद शेट तानावडे अध्यक्ष आसलो आनी तेन्ना नारी शक्तीचो न्याय खंय गेल्लो. तेन्ना नारी शक्ती तुमकां लागनासली. तेन्ना 2 नारीचेर अन्याय जाल्लो. एक म्हणल्यार ती जी नारी इनवॉल्ड आसली, दुसरी मिलिंद नायकाची बायल आसतली. तेन्ना तुमची नारी शक्ती खंय गेल्ली. सदानंद शेट तानावडेन संकल्प आमोणकाराक विचारचें की ती मागीर जी नारी भितर इनवॉल्ड आसली तिणें संकल्पाचेर एलिगेशन घालें, आपलें नांव घाण केलें म्हणून. आतां नारी शक्तीचेर तुमी पयलीं मिलिंद नायक, संकल्प आनी तानावडेन बसचें, तिगांयनी डिस्कशन करचें की बाबा नारी शक्ती आमी खंयच्या डिरेक्शनान व्हरुया आनी ताजें सोल्युशन कितें काडुया, आनी मागीर तुमी तोंड घेवन मिडियाच्या फुडल्यान आनी गोंयच्या जनतेच्या फुडल्यान येवचें. म्हाका दिसता
BJP कसलोच नैतीक अधिकार ना नारी शक्तीचेर उलोवपाचो, तांकां धर्माचेर उलोवपाचो तर नाच, तांकां नारी शक्तीचेरूय उलोवपाचो अधिकार ना. आमचे गोंयचे भुरगे सिद्धी नायक जाचो डेथ जाली, मर्डर जालो, ताची फॅमिली निमाणे पर्यंत रडटाली, ताचो बापूय रडटालो, चलयेचो मर्डर जालो, तो सुद्दां खंयचे खंय केस, आनी ती केस जर इनिशियली पयली जाल्यार कळटा की टोटल फेलियर जाल्लो म्हणून इन्वेस्टिगेशनाचो, जाल्यार ती गजालीक नारीक न्याय म्हणटा तो खंयच मेळपाचो ना. आनी हे जे गजालीन म्हाका दिसता संकल्प आमोणकाराक जाणें सेक्स स्कॅन्डल एक्सपोज केल्लें तें आज तोय BJPन गेला, आज ताका कदाचित ते विक्टीम म्हणून दिसचें ना, ऑर ते सेक्स स्कॅन्डल दिसचें ना, जाल्यार एक कमिटी BJPन करची हे तिगांयची आनी नारी शक्तीचेर आनी भरपूर डिस्कशन करचें, ना जाल्यार कट्टी घेवची आनी ते कट्टेन तो प्रेस कॉन्फरन्साक बसलेले तिगांयनी नाक बुडोवन जीव दिवचो, ना जाल्यार कट्टी आमी धाडून दिता. सुनील बाबू, सांग. 5 वर्ष झाले BJPचे सरकारचं,